सोमिया मुखार या घड़िया आम दिंबिया आसा या संवसाराक देवा बापासो मोग देवा बापाचें बक्षणें ताचे दायळाय कितें म्हणलें आमी समजोवच्याक उंड्या रुपी आनी मनशापण घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो जेसू ह्या घडये आमचे समोर आसा. ताच्या मिसांव वावरांत लोकांक ताणें गूण केलें, देवाच्या राजाची शिकवण दिली आनी विशेष करून तो देव आमचो कितलो मोग करता म्हणलें उक्त्यान ताणें दाखयलें. पातक्या लोकांक बक्षणें दिवच्या मुखांतर देव मनशाकुळा ते कितली काकुळट दाखयता, ताची काकुळट कितली अपरिमीत म्हणलें ताणें लोकांक समजयलें. मोगळाचे सु आमचे संगता तूं आसाय, ह्या उंड्या रुपी तुजें हसरपण तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर ह्या घडये आमी तुका अर्गां दितां.
पवित्र पुस्तक आमकां समजयता जायतो लोक तुका पळोवंक आशेतालो तुका आपडोवंक आशेतालो तुजे तावन बेसांव घेवंक तुजे तावन ससाय मागोवंक आशेतालो तुका आपडोवंक तुजे तावन ती दैवीक गुणपण घेवंक तो आशेतालो आयचे सुवातेंत आमी नियाळ करता हांव कशें ती स्त्री तिच्या जिवितांत कश्ट नासली तुज्या वस्त्राच्या देगेक तिणें हात लायलो आनी ती गूण जाली आनी तुवें तिका सांगलें तुज्या बावडटान तुका बरी केली मुगळा जेसू हो क्रिस्ती बावड तुवें आमकां दिल्ल्याक आमी तुका अर्घां दिता हे दळमणासर ह्यास बावडतांत जियोंक तुवें आमकां आदार दिलाय ह्यास बावडतांत तुवें आमकां राखून वेलाय सांबाळून वेलाय निराश जाताना आमच्या जिवितांत कश्ट येतना त्यास बावडटान आमी मागिल्लें तुवें आमकां दिवन आमच्या जिवितांत तुजें हजारपण तुवें दाखयलाय आमी तुका अर्घां दिता हांगासर आसली आमी सर्वां ह्या घडये ह्या पुनशेतांत तुज्या आराधन करच्याक आमी संगता जमलेलें आसा मुगळा जेजू आमकां हर एकल्याक तूं पळयताय आमच्या हर एकल्याची काळजां मनांत सनाय आमच्या मतींत कितें गोंथा आमच्या मतींत कितें चिंतना आसात आमच्या खांदार कितले भार आसात कितले खुरीस आमच्या दिसपट्या जिवितांत आमी भोंवन आसा कितलीं दुखां आमी गळोवन आसा हें सगळें तूं नेणाय सोम्या आनी ह्या घडये मुगळा जेजू आमचे संगता राव म्हण आमी आशेता आनी ह्या आराधना मुखांत तुजी ससाई तूं आमकां सदांच पावो कर म्हण आमी मागता हांव सर्व आमी बसया जेजू तें आमची दिस्त आमी कोसोवया युक्रिस्तांतलो जेजू आमकां हर एकल्याक पळयता आनी आमच्या काळजां मनांतावन ताका अर्घां दिवचें ताची स्तुती करचें ताका हरसोवचें प्रयत्न ह्या घडये आमी करया हें भजन आमी गायता आसतना हीं उतरां आमची सकन घेवया न्ही केवल आमच्या तोंडा उतरांनी बगार काळजां जावन त्याचो सोम्याक आमी अर्घां दिवंक ताचें आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक आमी मुखार सरया Jesus, Jesus.
पोषकानी रक्षा तुझे पोसलेन हर एक वेळी जिये उकाशे जिसु तुका आमी आराधन करता हूँ तुका वंदिता हूँ तुझी स्तुति गीता गायता हूँ यगड़िए आम सुमेसाग तुझा पाया तली तुवें हाडलाय हंगसर शमी सर्वा तुझा आराधन स्तुति स्तुति करता आसतना यगड़ी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण आमी उक्त्यान सांगोंक आनी तुका अर्घां दिवंक आमी आशेता सोमया ते दाजन कोडकार तुजे लागीं आयिल्ले आनी तांकां तुवें ह्या जागांक दाखया म्हणून तुवें सांगून धाडलें आनी वाटेर वेताना ते गूण जातात पूण तांचे मदलो एकलो समारियागार तो येवन तुका अर्घां दिवचे प्रयत्न करता मुगळो जेसू तुजे समर आमी आसची ह्या घडये त्याच समर ह्या घरा बरी आमच्या काळजांत हांव तुका अर्घां दिवंक आशेता तुवें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण आमी उगडा साकडचें प्रयत्न करूंक आशेता आमच्या काळजां मनांत हांव तुका अर्घां स्तुती गीत घेवंक आमी आशेता आमची जवाब जावन दी अर्घां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू ह्या संवसारांत म्हज्या आनी तुजे खातीर आयिल्ल्या जेजू होगळाप तुका सोमया जेजू लोकांक बक्षून देवाची दयाळाय तशी काकुळ कितें म्हणलें समजयल्ल्या जेजू अर्घां होगळाप तुका सोमया जेजू देवाच्या राजाची शिकवण दिवन आमकां त्या शिकवणेक खालसांक आदार दिल्ल्या जेसू जायत्या लोकांक गूण करच्या मुखांत्र तासो देवा बापासो मोग कितें म्हणलें समजयल्ल्या जेसू उड्या रुपी आमचे खातीर येवकारिस्त घडिल्ल्या जेसू त्या येवकारिस्ता रुपी ह्या संवसारांत आमा सोमेस्तासा खातीर सदांच तुजे हजारपण दिताय देखून आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुजो मोग तुवें दिल्ल्या खातीर आमकां मनीस सावन तुवें रसल्ल्या खातीर संस्कार रुपी तुजी कृपा देणी आमकां सदांच दिताय देखून आमकां बक्षून पाटी तुज्या गोपांत हाडताय देखून आमकां प्रतीक करून येवकारिस दिवन आमचे काळीज तुजे तबेरनाकल तुवें केल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान तुवें फावो केल्ल्या खातीर कुटुंबांत भाव बंदावपणाचें जिवीत जिवंक तूं आमकां आदार दिल्ल्या खातीर एकामेकाच्या गरजांक पावंक बरें मन तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर लग्नाचो वा धार्मीक रितीचो संस्कार जोडूंक तुवें आमकां
तुका जाण वाय दिल्ल्या खातीर आमी घेतल्या बेसांत तिरासान तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमच्या लग्न जिवितांत भुरग्या बाळांचे देणे तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्या बाळांक आमच्या कुटुंबदारांक सदांच तूं मोग करताय देखून वायट जावन अवघडा जावन सदांच तूं आमकां निवारताय देखून आमी रडतना तूं आमकां बुजयताय देखून आमचे अर्गां उलय आमी व्हडल्यान उसारचे प्रयत्न आमी करया अर्गांनी होगळा तुका सोमया जेजू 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 आमी मागले उपकार सदांच तूं आमकां दिताय देखून आमी पयण करतना आमकां सांगात दिताय देखून ह्या पूण शेतांत येवन आमी मागले उपकार आमी मागली ते सांवां तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर जे कितें बरें आमच्या जिवितांत तूं सदांय दिताय देखून मगाच्यान जायते उपकार सोम्यान आमकां केल्ले आसात हांगासर आमी आसलीं हर एकलीं देवाची बेसांव जोडलेली परसा तो जेजू आमचे संगत आसलो पयना पयना मेटा मेटा आनी ताणें आमकां संगात दिला जावं पुरो आमी व्हडल्यान उसारो ना जाल्यारय आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा जेजून आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण केलां म्हणलें ह्या घडये अर्गां गीत आमी गायता आसतना ती गितांतलीं उतरां आमची कन्न आमी घेवया आमच्या काळजांत आवन सोम्याक आमी अर्गां दिवंक मुखार सरया Yeah.
सरक्या सो मुनशा क्रुसलो देवी कृपे ताका नेटलो तुझा सरक्या सो मुनशा क्रुसलो देवी कृपे ताका तेव्हा सोबांचेल अध्याय 9:18 आणि मुखार अशें जेसू तांचे लागीं उलोवन आसता सिनागोगाचो एकाधिकारी ताचे सरशीं आयलो आनी ताच्या पांयां पडो म्हणालो साहिबा म्हज्या दुवेन आतांस प्राण केलो तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली जेसू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो तो वेताना 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाचे पिडेन कसरून आसलेली एक स्त्री ताच्या फाटल्या लागीं सरली आनी ताच्या आंगवस्त्राचें पोंत तिणें आपडलें फकत ताचें आंगवस्त्र हांव आपडेन जाल्यार हांव बरी जातलें म्हणून तिणें आपणायतल्याक चिंतलें जेसू फाटीं गेलो तिका पळोवन म्हणालो देर घे दुवे तुज्या बावडतान तुका बरी केली आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली जेजू शेकी अधिकाराच्या घरा पावलो थंय आसलेल्या पिर्लग वासप्यांक आनी गडबड करनासलेल्या जम्याक पळोवन तो म्हणालो तुमी सकड भायर वसा सली मरोंक ना ती न्हिदल्या तवळ ते सकड ताका हांसा लागले लोकां जम्याक भायर करतास जेजू भितर गेलो आनी सली येसो ताणें हात धरलो आनी ती सली उठली ही संगतीची खबर त्या गांवांत सगळ्यांनी विस्तारली देवाचे उतर हे वाकर्णी तुका क्रिस्ता दिसपट्ट्या जिवितांत खरो पवार्थ आमकां जिवीत दिवंक सकता मगाच्या इश्टांनो आमी पुणशेतांत आसा आनी आराधना वेळार मोठो देवाच्या उतराचो नियाळ करच्याक हांव तुमकां आपोवणें दितां आयची सुवार्थ आमी आयकली आमी वाचले वांजेल तो मार्काच्या वांजेलांतलो आनी आमकां तोडी गडितां पयल्या 3 वांजेलांनी आमकां पळोवंक मेळची जायतीं गडितां आसात आनी ताचे पैकी हें एक गडीत आमकां मातेवाच्या मार्काच्या तशेंच लोकाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा लोक वांजेलिस्त हें गडीत इल्लें लांबावन व्हरता लांब धरता जाल्यार मातेव आनी लोक हे गडीत मोठ्यानच विवरण दितात त्या गडितांत आमी पळोवंक गेले जाल्यार थोडे संगती आमकां समासम रितीन दिसून येवचे वा थोडीं उतरां जेजून वापरलीं वा थोड्यो संगती घडल्यो आमी भोव मोठ्या रितीन वा बरें एक एनालायज करयेत कितें तें पयल्यान एकली स्त्री 12 वर्सां तावन कश्टोन आसली पिडेंत आसली जाल्यार
आनी एक सली ती 12 वर्सांची जावन आसली. सो 12 वर्सांचे समासन आमकां दोनाय स्त्रियां मदें दिसून येवचें. संगतस एकली दू एकली एका आदिकाराची दू जाल्यार आनी एका स्त्रियेक जेजूसू धुवे म्हणून वलायता. दोगांयक धुवे म्हणलो शब्द हांगासर वापरला. ह्या दोगांय स्त्रियांक जेजूची गरज आसली, एकल्याक भलायकी मेळोंक आनी एकल्याक जिवीत मेळोंक. ताच्या भायर एकल्याक तिचो सुभावार्थ तिच्या जिवितांत तिका बरें करूंक शकता जाल्यार त्या सलयेक तिच्या बापाय सुभावार्थ तिका नवें जिवीत आपणावंक शकता वा जिवनपणाचो अनुभव तिका मेळासो करता. मगच्या इश्टानो हे गणित आमी नियाळ करता आसतना हांगासर दोग व्यक्ती वा दोगां व्यक्ती आमकां सर पळोवंक मेळटात. एकलो जावन आसा जायर नांवाचो अधिकारी आनी एकली ती रक्तस्रावान कश्ट नासलेली स्त्री. आतां हो जायर नांवाचो सिनागोगाचो अधिकारी म्हळ्यार कोण, असो अधिकार कितें आमी मोठ्या रितीन समजोवचें प्रयत्न करया. जेजूच्या काळार देवळां आसली आनी ताच्या भायर आनी एक सुवात आसली आनी त्या सुवातेक वा जाग्याक सिनागोग म्हणटाले. सिनागोगांत बली भेटोवंक ना, बली भेटोवचो जागो देवाळ मात्र. सिनागोगांत मागणें करूंक साबता दिसा मागणें करूंक वा इतर वेळार मागणें करूंक आनी ताच्या भायर पवित्र पुस्तकाची शिकोवण आयकूंक हें सिनागोग सडीत रितीन वापरताले. देखून सिनागोग आमी पळयल्यार समजता सिनागोगांत अशें आल्तार मुखार अशें आल्तार ना, मदें घात एक जागो आसता थंय उबें रावन शिकोवचें आनी लोक त्या वेदीच्या भोंवतणी बसून त्या पवित्र पुस्तकाची शिकोवण वा समजणी जोडटालो. आनी असल्या एका अधिकारा सिनागोगाचो अधिकारी हो जायर नांवां जावन आसलो, म्हळ्यार एक एडमिनिस्ट्रेटर म्हण येत. असो वावर कितें, असो वावर त्या सिनागोगांत कोणें शिकोवन दिवंक जाय म्हणून नेम्यार सुसगलो अधिकार ह्या व्यक्तीक आसलो. आनी तो अधिकारी म्हणटा आसतना आमी समजोवयेत तो एक फारीजेव, कित्याक म्हळ्यार असलें शिकोवण दिवचो अधिकार आसलो त्या काळार जेजूच्या काळार शास्त्री फारीजेवांक मात्र, कित्याक ते मात्र पवित्र पुस्तकाची जाणवाई जोडलेले व्यक्ती उरल्ल्यांक थंयसर येवंक ना. आनी जेजूक जेन्ना सिनागोगांनी गेल्ले दळा शिकोवण दिवंक ताकाय अवकाश दिल्लो आनी जेजून कितें शिकोवण दिता आसतना जेजू नियमशास्त्रा भायर गेला, जेजू पवित्र पुस्तक समजनासतना उलयला, असलें पुरा उतरां उलोवच्या मुखांत तो एका रितीन तो सूक चिंतपां लोकांक वांटता म्हणलें. फारीजेवांनी लोकांक पुरा सांगचें तसलें प्रयत्न केल्लें पूण लोक ह्या संगती गण्णें करनासलो. देखून असले एका सिच्युएशनांत आसलो व्यक्ती जावन आसा हो जायर नांवाचो अधिकारी. ताच्या भायर आनी एकली स्त्री आमकां पळोवंक मेळची ह्या सुवार्थेंत मदें घात ह्या गणितां मदें मेळची आमकां जावन आसा. स्त्री एक रक्तस्रावाच्या पिडेंत कश्ट नासलेली स्त्री. आतां ही स्त्री कोण आमकां पवित्र पुस्तक त्या स्त्रिये विशांत उल्लेख करना. आमी पवित्र पुस्तकांत जेराल रितीन पळोवंक गेल्यार जेजू खंयची वपार सांगता आसतना वा पिडेस्त आयिल्ल्या वेळार गूण जाल्ले ह्या सगळ्या गणितांनी आमकां सडीत नांवां आयकूंक मेळनात. आनी तेच बरी हांगासर ती स्त्री आसा आनी ती पिडेंत कश्ट नासा म्हूण मात्र आमकां कळयता शिवाय तिचें नांव आनी कितें आमकां पळोवंक वा वाचूंक मेळना. आतां ह्या रक्तस्रावाच्या पिडेंत कश्ट नासलेल्या व्यक्तीन कशें आसूंक जाय नियमशास्त्र ह्या विशांत थोडी समजणी दिता. आमी लेवीशास्त्र ग्रंथ अध्याय 15 वाचलो जाल्यार थंयसर रक्तस्रावान कश्ट नासच्या स्त्रियेन वा मनशांनी तांणी कशें आसूंक जाय म्हणलें नियमशास्त्र मोयजेन दिलां. तांणी लोकां सांगता भरसूंक ना, तांणी देवळाक येवंक ना, तांणी कोणाक आपडोवंक ना. आपडलें जाल्यार ते मनीस अशुद्ध जातात असले सगळे एक बंदड थंयसर त्या गांवांत प्रचलीत आसले. जेजूच्या काळाचें हें सिस्टम आसलें आनी तें नियमशास्त्र पाळसो लोक आसलो. पूण ताच्या मदें ती स्त्री थंयसर जेजूची शिकोवण आयकूंक आनी ताचें तावन बरें जावंक थंयसर ती आयिल्ली आनी ती आज्या पिरितीन वा तिच्या बावार्थाक लागून ती बरें जिवीत वा नवें जिवीत जोडटा. मगच्या इश्टानू कितें संदेश आज ह्या गणिता मुखांत जेजू आमकां सांगूंक आशेता. एकलो व्यक्ती पर्वत चडतालो खंय, गुडो पर्वत सोडून आसलो.
आणि सोडून वयर वयर गेल्ले गेल्लेच निमाणे फरामशेन पांय सुकोन सकल पडलो. लोळून लोळून जावन निमाणे एका फांट्याक ताणें धरले, रुखाच्या फांट्याक धरले गे. आणि थंय ताणें व्हडल्यान बोव मारले गे, देवा म्हाका पाव, म्हाका बचाव कर म्हणून. आणि देवाक ताची बो बायक केली. आणि देव आयलो आणि म्हणालो, काही तूं हात सोड म्हणून, तुजे हात सोड. हाका बेन दिसलें, हांव दोनी हात सोडलो जाल्यार हांव पडटां. देखून पयलें एक हात सोडलो काही ताणें. परत्यान सांगलें की देवा म्हाका पाव. देव म्हणालो, काही जर तूं म्हजेर पाती निदो व्हरताय तर तूं आनी एक हाती सोड म्हणून. हो मनीस वयर पळयता काही कोणी दिसना, सकल पळयता काही कोणी दिसना, इल्लो काळो काळो जाल्लो. निमाणें म्हणालो काही देवा लागी, देवा तूं आसाय वय पूण सकल म्हाका धरूंक कोण आसा म्हणून. म्हाका इश्टा न्हू, आयच्या सुवार्तेंत आमी पळोवंक गेले जाल्यार दोगां व्यक्तींचो भावार्थ कसो आसुल्लो ह्या दिशेन आमी दिश्ट घालचे प्रयत्न करूंक जाय. तो जाहीर नांव असो व्यक्ती जावं पुरो तो फारिजेव, पूण जेजू लागीं येता आसतना भावार्थान तो आयिल्लो. ताची दुमरण पावल्ली घरा थंयसर पुरो मरणाक तयारय करते आसात, पिर्लो वचपे आनी कोण कर सगळें करते आसात. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, पूण ताच्या की भायर तो व्यक्ती भावार्थान म्हणले बरी जेजू लागीं आयलो आनी जेजू लागीं एक उपकार मागता, म्हज्या दुवेक जीव कर, जिवी ती. ती स्त्री रक्तस्रावाच्या पिडेन कसो नासली, समाजाच्या त्या लोकां मध्ये तिने येवंक ना. बगारी एक दैरकाण घेता आनी निमाणे एक उतार तिचे सकी ती सांगता, ताचे वस्त्राची तुदी धरल्यार पुरो हांव बरी जातली. असलो एक बावर्थ दवरन जेजू लागीं ती स्त्री येवचे प्रयत्न करता, जेजूचे वस्त्र आपडता आनी थंयसर तिका एक नवें जिवीत फावो जाता, तिची पिडा गूण जाता. दिसपट्ट्या जिवितांत जेजू म्हाका आनी तुका असल्या एका बावार्थाक वा बावार्थाच्या जिवीताक आपोवणें दिता. ही शिकवण आयकतल्या तुमकां मात्र न्ही, ही शिकवण सांगतल्या म्हाकाय लागू जाता. मगाचें दिसपट्ट्या जिवितांत सबार पटी हांव आनी तुमी ह्या बावार्था विशयान नियाळ करता आसतना आमची निराशपण सबार पटी आमी दाखयता. कश्टा वयर कश्ट येता आसतना देवाक आमी सवाल करचें, वाजबी रियेकलें आमी करता, हांवें केलां तुमी केलां. सबारपोटी आनी मुखार म्हज्या जिवितांत कितेंच बरेंपण जायना, आमी कितले मागल्यार देव म्हाका दिना, असले चिंतपाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जायते पटी आयिल्ले आसात. पूण शेतां वयर पूण शेतां, ही गरजा वयर ही गरजो आमी गेल्ले आसा, मागल्ले आसा, पूण जाल्यार देव म्हाका दिना. देखून आनी हांवें मागजे गी हले चिंतपाय म्हज्या मतींत आयल्या. ह्यो जाणां मध्ये वावर करता आसतना एक सवाल वा एक उतरां ताणें सांगचें आसात, जर देवान रचलां जाल्यार ताणें आमकां दिजें म्हण ताका कळीत ना गी, हांवें कित्याक मागजे. मोगाच्या इश्टान हीं सगळीं उतरां, हीं सगळें चिंताप एका कुशीन आज आमी दवरया. आनी एका कुशीन ते जाहीर नांवाच्या व्यक्ती थंय आनी त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेतान बरें जाल्ले त्या स्त्रियेचे तांच्या बावडता कुशीन एक दिस्त आमी घालचें प्रयत्न करया. आज जेजू म्हाका आनी तुका ह्या दोगां व्यक्तीक आमचे मुखार दवरता आनी ह्या व्यक्तींचो बावार्थ म्हजो आनी तुजो जायजे म्हूण जेजू आशेता. हे कडी बर आमचे दोळे दामचे प्रयत्न आमी करया. नंतर ह्यो करिस्तांतल्या जेजू ते आमची दिस्त आमी कोनसोवया. मगाचे न्हू, आज म्हजो आनी तुजो बावार्थ कसो आसा? परिस्थितीक हुंदोवन लागून म्हजो बावार्थ आसा गी ना नीज बावार्थ जेजू थंय हांवें दवरला? तो व्यक्ती त्या फांट्यान तुम कळोन आल्लो, देवान ताका सांगलें तुजो हात सोडू, हांव तुका उखल धरतां, हांव तुका राखतां. पूण त्या व्यक्तीक ताचो उणो बावार्थस एका रितीन कश्टांचो पडलो. आज जेजू मुखार आमी आसा, ह्या पूण शेताक आमी आयल्या. हाच्या पयलें ह्या पूण शेताक जायते पटी आमी आयिल्ले आसा वा विविध जाग्यांनी गरजांनी आमी गेल्ले आसा. आमी दिंब्यांनी पडोवन हात उबारून रोडोवन मागणें केल्लें आसा आनी ह्या मागण्याचो फळ जावन जायते पटी आमकां बरेंपण जालां. जायते पटी देवान आमचें मागणें आयकोन आगे म्हणलें सवाली आमच्या मतीक आयलां.
तर आज जेजू म्हाका आनी तुका कसलो संदेश दिवंक आशेता? म्हजो बावार्थ कसलो जावंक जाय? म्हजो बावार्थ त्या स्त्रिये बरी सोम्या हांवें तुका पळयल्यार पुरो, सोम्या हांवें तुका आयकल्यार पुरो, सोम्या हांवें तुजो आशिर्वाद घेतल्यार पुरो, म्हज्या जिवितांत ती बरेंपण जातलें, म्हज्या जिवितांत ती बऱ्या भलायकी म्हाका मेळटली, म्हज्या जिवितांत हांव आशेतां तें शांत समाधान म्हाका फावो जातलें. बस जाल्यार पवडटान आमची क्रिस्ती जिवीत जियोंक जेजू आमकां आयच्या दिसा आपोवण दिता. आमोली त्या रक्तान म्हाका तूं देला जेजू म्हाका आपो, आमोली त्या रक्तान म्हाका तूं देला जेजू म्हाका उंक सगळी पिडा शिडा मुची तूं निवा कष्टल्याक तुवें खोरे केले पाती श्री तुका बावडताना पडले कष्टल्याक तुवें खोरे केले बावडतान हांव तुका सोम्या आसा पडता पायां तळा तुज्या सर पडता मगळा जेजू ह्या घडये हांगासर आमी आसा.
त्या स्त्रीये बरी बावडथान आमी मागोन आसा मोगळा जेजू. हांगासरश्या हा महर्येकल्यांक तूं पळयताय. आमची चिंतना आमचें अंतस्करणां तो जाणाय मोगळा जेजू. साबार पोटी आमी हर्येकली हांगासरशी आमी दुबाव पावल्या. आमचे बावार्थ आमी घट करूं ना. आमचो बावार्थ अस्कत जालो, परिस्थिती गोंदळ जालो. ह्या घडये आमी तुजे लागीं बक्षणें मागतां सोमया. आमकां तूं बोगस. आनी ह्या घडये आमी हांगासरशी हर्येकली तुजे लागीं मागतां. आमचो बावार्थ तूं गूण कर, आमचो बावार्थ तूं घट कर, आमचो बावार्थ त्या जायर अधिकाऱ्या बरी, आमचो बावार्थ त्या रक्ताच्या वस्त्या स्त्रिये बरी घट जावं दी, बळाक जीक जावं दी. आमचे दिसपट्ट्या जिवितांत कसले कश्ट म्हाका येवं दीत, कितले निराशपण म्हाका जावं दी, खंयच्या रितीन म्हज्या दुखां जावं दी, कसले कुरीस म्हाका ववोवचें जावं दी, खंयच्या रितीची पिडा जावं दी. हेचे संगत हांवें ववोंक येता आसतना, कश्ट येता आसतना मोगळा जेजू तुजेर हांवें दिश्ट घालूंक तूं म्हाका आशिर्वादीत कर. आनी ह्या मरिफात हांवें सदांच तुजो जावन जियोंक भवार्थी व्यक्ती जावंक सोमया हें आराधन हे उपकार आमी मागता. बरं आम्ही मौन रव्या. सुम्या मुखार आम्ही आसा. आमची तेस सावा आमच्यो गरजो एक घडी पड आम्ही उगटां सगाडया. आमचे दिसपट्टे जिवीत आनी ह्या जिवितांत जंय खंय सुम्याचो आदार म्हाका गरज आसा, सुम्या लागीं आमी मागया. जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत जेजूचो गरज म्हाका आसा, जावं पुरो म्हज्या लग्न जिवितांत जेजूचो गरज म्हाका आसा, जावं पुरो म्हज्या वावरा जाग्यार जेजूची गरज म्हाका आसा. विविध पिडेन कश्टांत दुखीन आमी आसा, ह्या जाग्यार जेजूची गरज म्हाका आसा. आमच्या वावरा जाग्याचेर सोम्याची गरज म्हाका आसा. म्हज्या शेत सामाराच्या संबंदांत जेजूची गरज म्हाका आसा. म्हज्या अस्कत बावार्थाचेर जेजूची गरज म्हाका आसा. म्हज्या खंती बेजारायेर जेजूची गरज म्हाका आसा. जंय जंय जेजू म्हाका जाय त्या जाग्यार ह्या घडये जेजूक आमी आपोवणें दिव्या. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता ज्या व्यक्तींनी जेजूक तांच्या जिवितांत तांच्या घरांत स्वागत केलो, त्या घरांत त्या व्यक्तीच्या जिवितांत नवें जिवीत वाडलें, समाधानाचें जिवीत वाडलें, संतोशाचें जिवीत वाडलें, बुजवणेचें जिवीत वाडलें. तसो जेजू ह्या घडये म्हज्या आई तुज्या जिवितांत येवन दी, म्हज्या आई तुज्या घरांत येवन दी, म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबा संबंदांत येवन दी,
मुझानी तुझा कष्टांचा जाग्यारी आउंदी मुझानी तुझा पिडेंथ सुमी आउंदी सुमिया तुमा का आपड़ सुमिया तुझो श्वास तुझे स्पर्श आम छेर तो वत आनी आम रिफात आमच्या जिवितांत आमी आशेतांव ते समाधान आमी आशेतांव ती धादोसकाय आमी आशेतांव तो संतोस आमकां हर एकल्यांक मेळसो कर आयक मोचे मागले सोम्या देवा उदार काळीस तुंदी माका आयच्या दिसा आयक मोचे मागले सोम्या देवा उदार काळीस तुंदी माका आयच्या दिसा प्रार्थुया देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदां सामचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिश्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसू देवान सांजू हांव पावल दुसऱ्याच्या मसतीन आमच्या जिवितांत केल्ले बरे पोन आनी हाडूंक आणि सांगत आस आमच्या गरजां खातीर मागोंक ह्या पूण शेतांत आमी एकठांय सल्यांव आयचे वाचपां विशेश करून आयच्या सुवार्थेंत जेजू आमकां सोसनेकायेचो शिगुणो रुता करच्याक आपोवणें दिता समार्या तावनो पाशार जाता आसतना आपल्या आपणाक समार्या घरांनी गौरव दिवं ना म्हणल्या एका कारणा खातीर शिस्त तांचे रागार जातात आनी सरकार तावन वा आकाशा तावनो उजवाण तांकां भस्म करूंक आमी माग्यां गे म्हणटात आनी ह्या वेळार जेजू तांकां सोसनिकायेचो शिगुणो जियोंक आपण दिता हे मिसाचें बलिदान आमी पेटयता आसतना जेजू लागीं आमी माग्या जेजू आमकांय तुजे बरी सोसनीक कर हे मिसाचें बलिदान देवाक मानतात आसलें जावन पेटोवच्या खातीर आमच्या पातकाची दूख आमी दर्या सुम्या लागचें बक्षिसांनी आमी माग्या पातकाची दूख धरून सांगता म्हणया हांव पाकी सर्व पदवेदा देवाक आनी तुमकां भोवयनीनो तुजो गुण्या सारून सांगता मनान चिंतून सारून वायट धरून आनी बरे सरून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध
या बस भगवान सदा संकार रे सगळ्या देव दानांनी बका आणि तुमका भाव बहिणीनो मुझे कती रामचा सुरेश्वरा देवा लागी विनती करा तुम्ही नारायण माता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पदकां बक्षून आमका ससनाचा जीवितात पावो आमेन देवांच्या सर्गींच्या बापा तू बावडत्यांसो उसवाड आणि आत्म्यांसो गवळी तुझ्या शेळ्यांक उतरान सरोवंक आणि देखीन सलोवंक सांजुआ पौल दुसऱ्याक पवी सभेक तुवें दिलोय तुज्या विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावड सांबाळूंक आणि देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट सलयता सासनाच्या सासनाक आमेन जोबाच्या पुस्तकांतले वाचप त्यावेळी जोबान आपलें तोंड उगडलें आणि ताणें आपल्या जल्मा दिसाचेर शिराप घालो तो उलयलो आणि ताणें म्हळें हांव जल्मलो तो दीस नन्स जावं एका चरक्याचो गर्भ संभावला म्हूण सांगलेली ती रात नपयस जावं हांव जल्मतनांस कित्याक मरोंक ना गर्भांतलो भायर सरतनांस हांवें जीव कित्याक सोडलो ना दोंपरांचेर म्हाका कित्याक घेतलो स्तनांनी म्हाका कित्याक दूद दिलें हांव आतां सुस्त पडून आसतो न्हिदो नासतो विशेव घेवन आसतो आपणा पासत समाधी बांदयल्ल्या राया आनी मंत्र्या संगाती वा आपणा कडेन भरपूर भांगार आसलेल्या आनी रुप्यान आपलीं घरां भरलेल्या राय कुंवरां संगाती आकाळी पडून पुरलेल्या गर्भा परी केदनांस उजवाड पळोवंक नातलेल्या बाळका परी हांव आसतो थंय दुश्ट मनशांची उसांबाळाय तमता थंय तकलेल्यांक विशेव लाबता दळदिऱ्याक उजवाड कित्याक दिवचो काळजान कोडसाण आसलेल्याक जिवीत कित्याक दिवचें मरणाक ते आशेतात पूण तें येना लिपोवन दवरलेलें दिर्वें सोचे प्रास सड मरण ते सोंसतात फोंडा वयली मातये रास पळोवन ते संतोसतीत फोंडान पावल्यार उल्लासान भरतीत ज्या मनशाची वाट बंद केल्या आनी ज्या मनशांचे भोंवतणी देवान वयं घाल्या ताका उजवाड कित्याक दिवचो देवाचें उतर हें म्हजे मागणे तुजे सगळे मुखार तुझ्या देवा हिस्ब तुका उलो मारता तसेच रातीचे तुजे मुखार रुदान करीत आसा मुझे मागणे तुझे सदरे मुखार पावली मुझ्या विळापाच्या थाळ्या कान दिवली मागणे तुझे सदरे मुखार
सोत्मो सगळोस वाईटा विघ्नां सांपडला मुझो जीव सारखो पातळाचे देगेर पावला कोंडा बसून तयार झाले बरी हांव जाला सगळे म्हजे त्राण हिरोन गेला सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोमिया आपणाक सर्गी घेवनचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुसलेमाक वचिंस म्हूण जेजून दृड मौन केलें देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले ते भायर सरून वचून जेजू येवचे आदीं सगळीं तयारी करूंक म्हूण सामारियाचे हे हळ्ळें तिरिगले पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतालो देखून तेंच्या लोकांनी ताका स्वागत दिलो ना हें पळ्ळें न्हू ताचे शिस्त जाकोब आनी सुआव जेजू लागीं म्हणाले सुम्या मळ भारतावन उजो देवन हांकां भस्म करूं म्हूण आमी फरमायल्यार जाय तुवें तेतुवा जेजून तांचे कुशीन गुवन तांकां भेसतायलें उपरांत जेजू आनी ताचे शिस्त दुसरेक हळ्ळेक गेले देवाचे उतर हे अच्छा सुवार्थेंत जेजून जेरुसलेमाक पयण आराम करचें आमकां आयकूंक मेळ्ळें आमी लुका सुवांचेर नियाळ करता आसतनाच्या पयलें आमी नियाळ केला पूण उगडास साखाडचें जाल्यार लुका सुवांचेर आमी पांच वांटे करियेत पयल्ले चार वळी प्रस्तावान रितीन ताच्या उपरांत पयले अध्याय जावन चवथे अध्याय म्हणसर जेजूचे परगट मिसावाक तयाराय म्हणले बरी थंयसर आमकां पुसूंक मेळटा ताच्या उपरांत चवथ्या अध्यायाच्या मदेगात थावन णवो अध्यायाच्या मदेगात णवो अध्याय णव वळ पन्नास म्हणसर जेजूचे सगळे गालिलियाचे मिसांव कितें आसा ते आमकां पळोवंक मेळचें णव्या अध्यायाच्या पन्नासाव्या वळी थावन लगभग हत्तोंबतन अध्याय म्हणसर आमकां जेजूचे जेरुसलेमाचे पयण पळोवंक मेळटा आनी ताच्या उपरांत निमाणे ते पांच अध्याय जेजूचे जेरुसलेमाचे मिसांव ताचे कश्ट मरण हे सगळें आमकां वाचूंक मेळचें आनी जे कितें आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें हें वाचप जेजूचे गालिलियाचे मिसांव आखेर जावन जेजू जेरुसलेमाच्या पैणाक आरंभ करचें आमकां हांगासर आयकूंक मेळटा आनी जेजू पैण आरंभ केला आनी पैण आरंभ कर तो सामारिया कशी तावन पाशार जावचार आसा आतां एक आमी उगडास काडचे जाल्यार ह्या पैणांत लगभग 10-11 अध्याय आमकां आसात हे सगळ्या पैणांत जेजू आपल्या शिश्यांक एका रितीची तयारी करता आपल्या शिश्यांक म्हळ्यार आमी एक फॉर्मेशन ओरिएंटेड लायफ म्हणयेत हांगासर आपल्या शिश्यांक जेजू विविध गणितां हाडटा विविध गणितां मुखांत जेजू शिकोवन दिता देखून आमी हें फाटल्या आयतारांनी फाटल्या लगभग 13व्या आयतारा तावन परच्या आयतारा म्हणसर जें कितें आमी वांजेल नियाळ केला आयतारांनी तो आमी उगडासा काडलो जाल्यार तें सगळें जेजूच्या गालिलियाच्या मिसावाच्या आखेर जावन जेरुसलेमाच्या पैणा मदे कितें घडटा तें सगळें आमकां वाचूंक मेळचें आनी आयच्या सुवार्थेंत आमी पळोवंक गेल्यार जाल्यार जेजू
समारियातेने पाशार जाता। आतां जेरुजलेमाक वसजे जाल्यार दोन वाटो आसल्यो, एक लांब वाट आनी ती जोर्दान न्हंयच्या कुशी तावन आसची, आनी एक मोटवी वाट, एक शॉर्टकट म्हणयत समारिया कुशी तावन वेची। आतां जेजू ह्या समारिया कुशीची वाट धरता जेरुजलेमाचें पयन करच्या खातीर। आतां पयन करता आसतना कितें जालें, थंय समारियाचो लोक आसा, हो एक प्रवादी म्हणून चित्त तांकां कळीत आसा, जेजू कोण म्हणलें तांकां समजणी आसा, पूण जाल्यारूय जेजूक ते गण्य करिनात वा गौरव दिनात। आनी ह्या कारणा खातीर जाकोब आनी जुआव त्या लोकांचेर वा समारियागरांचेर रागार जातात। आतां समारियागर म्हळ्यार कोण, कित्याक तांणी जेजूक गौरव दिवना हें आमी समजूंक जाय। तवळ मात्र त्या आयच्या सुवार्थेंतली परिस्थिती कितें म्हणलें आमी समजूंक शकता। समारियागरा विशांत आमी हाच्या पयलीं नियाळ केल्लें आसा, आमी आमकां कळीत आसा इस्रायल सगळे दोन वांटे जाल्ले, उत्तरेचें इज्रायल आनी दक्षिणेचें इज्रायल। दक्षिणेच्या इज्रायलाक जुदा प्रांत म्हूण सांगताले, उत्तरेक इज्रायल, आनी थंयसर दक्षिणे जेरुजलेम दक्षिणेंत आसा, आनी जेजू उत्तरे तावन दक्षिणेक जेरुजलेमाक ताचे पयण आरंभ करता। आनी ह्या वेळार कितें जाल्लें आमी इल्लें इतिहास आमी काण वाचचें प्रयत्न केले जाल्यार समजता। थंयसर 721 BC ह्या वेळार अस्सिरिया घरांनी इज्रायल धाड घाल्ली, तांकां सगळ्यांक कैद करून व्हेल्लें, बंदडेक व्हेल्लें। आनी बंदडेक गेल्ल्या वेळार थंय कितें जालें, इज्रायल लोक अस्सिरिया घराच्या थंय गुलाम जावन वावर करून आसा। आनी ह्या वेळार अस्सिरिया घर त्यांतले दादले आनी स्त्रियो थंयसर वावर करनासच्या जुदेव लोकां लागीं लग्न जातात। अस्सिरियागर दादले जुदेव स्त्रियां लागीं, आनी अस्सिरियागर स्त्रियो जुदेव दादल्या लागीं लग्न संबंद जोडटात। आनी हांचे मरिफात आयिल्ले पिळगी जावन आसा तांकां समारियागर म्हणून वलायतात। आतां ह्या समारियागरांक जुदेव लोक अशुद्ध म्हूण सांगतालो, कित्याक अशुद्ध म्हूण सांगतालो, कित्याक म्हळ्यार एक दोन तीन विशय हांगासर आटापून आसात। एक, जुदेव लोकांनी जुदेव लोकां लागीं तर लग्न जायचें, तें एक नियम आसलें। आनी हांगासर हो जुदेव लोक अस्सिरिया घरांत हांगा लग्न संबंद जोडलो, देखून तांणी धर्म भ्रश्ट केलो वा ते धर्मांतावन भायर गेले, एक हें एक कारण जावन आसलें। दुसरें, ह्या अस्सिरिया घरांनी आनी समारिया घरांनी उपरांत मोयजेच्या नियमशास्त्र कितें आसा ताचें सांगता, तांणी अस्सिरिया घरांच्योय रिवाजी पाळूंक आरंभ केल्यो तांच्या देवळांत तांणी पुरो, कित्याक म्हळ्यार मुखार आनी एक काम प्रमुख वावर तांणी सूख केल्ली, तांणी दुसरें देवळ बांदलें, त्या देवळांत तांणी पुजा बलिदानां भेटयता आसतना अस्सिरिया घरान करचें रिवाजी तांणी थंयसर देवळांत पाळ्ळी, देखून हें जुदेवांक बरें लागलें ना। आनी तिसरें जावन आसा, आमकां कळीत आसा जुदा प्रांत थंयसर जेरुजलेम देवळ तांणी परत बांदता आसतना अस्सिरिया घरी आयले, तिसल्यान समारिया घरी आयले हांकां कुमो करच्या खातीर, पूण जुदेव लोकांनी तांकां स्वागत दिलो ना, तांकां एका रितीन ते अशुद्ध म्हणून तांकां वलायलें, ते प्योर ब्लड न्हय बगार ते दुसऱ्या धर्माचे म्हणून तांकां वलायलें, देखून तांकां दुसरेंच वेगळेंच दवरलें। आनी हें वेगळें दवरल्या कारणा खातीर थंयसर समारिया घर ते दुसरेंच नवें देवळ बांदतात, आनी थंयसर ते देवाक आराधन करतात, देवाक बली भेटयतात। आनी ह्या एका कारणा खातीर जुदेव लोक समारियागर लोकांक एका रितीन अशुद्ध म्हणून कांटाळटालो। आनी असले एका परिस्थितींत वा संस्कृतींत आसतना जेजू असल्याच एका प्रांतांतावन समारियाच्या प्रांतांतावन थंयसर पाशार जाता। आमी उगडास कडयेत जुवो जुवान जाल्यार दे 4 थंयसर जेजू आनी समारिया स्त्रिये मदें जाल्लो तो उलोवप आनी पुरो आमी हांगासर उगडास कडयेत। ती स्त्री कित्याक 2:00 वेळार 12:00 उदक काडूंक आयली, कोणी 12:00 उदक काडूंक येना, त्या करकट्या वता कोण वेतात की कोणी वचनात, पूण ती स्त्री कित्याक त्या वेळार आयली, कित्याक म्हळ्यार उरुल्ल्या वेळान सकाळीच्या सांजेच्या बऱ्या वेळार थंयसर जुदेव लोक येतालो, कोणी नातल्या वेळार मात्र समारिया घरांनी येवन बांयतले उदक काडयेत, देखून असलें पुरा एक संस्कृती त्या काळार प्रचलीत आसली। आनी असल्या एका परिस्थितींत जेजू तेणें तावन पाशार जाता आसतना तो समारियागर लोक जेजूक स्विकार करिना। आनी ह्या एका कारणा खातीर, ह्या कारणा खातीर म्हळ्यार जेजू राबी एक शिकोवणदार त्या काळाचो हर एकल्यांक कळीत आसा,
इस्रायल गांवांत ताणें केल्लें मिसां वावर कितें, ताणें केल्ली शिकोवण कितें, ताणें कितलें बरेंपण केलां, ताणें कितल्या जाणांक आजाय पी रितीन पिडा गूण केल्या, ताणें वाडलां, सगळें लोकांक कळीत आसा. इतलें पुरो कळीत आसो न्ही. समर्या तेणें पाशार जाताना शिस्त पळयतात ते समर्यागार जेजूक गौरव दिनात. आनी ह्या कारणा खातीर ते शिस्त जेजू लागीं सांगतात, जेजू आमी हांकां नाश करया, हांकां नाश करया, मोळ भारतांत उजो सकल पडून सगळें नाश जावन दी म्हणून आमी फरमायल्यार जायती गी म्हणून. आतां अशें कांय घडलां गी, सरकारांत उजो पडून सगळें नाश जावन जेता जाल्यार कांय घडलां गी. पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवंक गेल्यार रायांचें दुसरें पुस्तक अध्याय एक ओळ णव आनी मुखार तें घडीत आमी वाचल्यार थंयसर एक घडीत आसा. एलिया प्रावाद्यान अहाजिया रायाच्या सैनाक उजो हाण, सरकारांत उजो हाण भस्म केल्लें घडीत आमकां वाचूंक मेळटा. देखून असलेच रितीन हांकांय आमी भस्म कर सोडया म्हणून शिस्त जेजू लागीं सांगतात. आनी ह्या वेळार जेजू कितें तांकां सांगता, जेजू कांय सांगना, पूण जेजू तांकां बेस्तायता. मगाच्या इश्टानो, कितें जेजू आमकां आज सांगूंक आशेता म्हाका आनी तुका? हांवें प्रस्तावनांत सांगलें स्वस्थिकायेचो शिगुणो मनशाक गरजेचो. स्वस्थिकाय आमी बेंडेकाय तोंडेकाय बरं आयकलां, हें आतां स्वस्थिकाय आमकां इल्लें आमी समजोवचें गरजेचें. पेशन्स स्वस्थिकाय आमी म्हणटा, पूण ही स्वस्थिकाय दिसून येवची मात्र बारीक कश्टांची. आतां सांगतना हांव बारीक स्वस्थीक म्हूण न्ही, म्हाका तुमी बरें वळखतात. आनी मस्त पटी म्हज्यात तोंडांत न्ही हे स्वस्थिकाय दिसून येवना. तशें म्हणटा आसतना ही स्वस्थिकाय प्रस्तू समाजेंत इल्लें उणेंत जालां. पूण जेजू आमकां कितें सांगूंक आशेता आज? जेजू आमकां हो स्वस्थिकायेचो शिगुणो म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत रुता करूंक आशेता. रागार जावचें स्वभावीक, आमी डिस्टर्ब जावचें स्वभावीक. ह्या राग जाताना डिस्टर्ब जाताना आमच्या तोंडांत थोडीं उतरां भायर येवचीं स्वभावीक. पूण त्या उतरांचो प्रभाव कितें जाता, त्या कृत्यांचो प्रभाव कितें जाता, तें आमी त्या घडये चिंतून पळयना. पूण मागीर तसो प्रभाव पळयतना मात्र आमी अशें करी नजो आसलें कोण ना, आमी अशें सांगू नजो आसलें कोण ना. हांवें तशें सांगिल्लें आनी इल्ली सूख जाली, हांव ओगेत रावल्लो जाल्यार कांय बरें जातें कोण ना म्हणलें एक चिंताप. मागीर म्हाका आनी तुमकां आमकां हर एकल्यां की आमी आमच्या मतीक आयलां जावंक पुरो. जर तर जेजून त्या घडये तांकां ओगेत रावूंक सांगनातलें जाल्यार वा तुमकां जाय आयल्लें बरी खरां म्हणून त्या दोगांशी सांगलें जाल्यार कांय म्हणी ओमते उदार घालते थंयसर ते. पूण जेजू तांकां असलो अवकाश तांचे मुखार दिना. बघा, जेजू तांकां हो सुस्नेकायेचो शिगुणो आम तांचे मुखार दवरता. आनी आज म्हाका आनी तुकाय तस जेजू हिंस चिंता आमचे मुखार आसा करता. देखून आज कितें आमी जेजू लागीं मागचें? किर्तनगाराचीं उतरां आज म्हजी आनी तुजीं कर्ण घेवया. किर्तनगार किर्तन 51 ओळ हातूर आमकां सांगता, एक निर्मळ खाळीस म्हाका रोसून दी देवा, एक नवो आत्मो म्हजे भितर आसा कर. एक निर्मळ काळीस म्हजे भितर दी देवा आनी एक नवो आत्मो म्हजे भितर आसा कर. आज जेजू बरी असले स्वस्नीक जावंक, असले निर्मळ काळजाचे जावंक एक नवो आत्मो आमचे भितर घालूंक सोमया तूं आमकां आशिर्वादीत कर म्हूण ह्या घडये आमी मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी भेटूंची ही बलिदान सर्वेश्वरा देवा बापाक मानतात असले जावच्याक आमी मागया. बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेक आमच्या न्याक्या पवित्रच्या देवा सरस्वत देव म्हणून सर्व पदवे धारणी बोवर्थ्या देवा, तुझ्या भगवंता सांजो पाल दुसऱ्याच्या उगडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजे तोरपण आमी वळखून घेता. तुजे मुखार सरपडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुझ्या मोगांत जियेवन सासनाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर.
तुझा पुता जेसुचे नाफी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळसाव बारुया आमेन ते सर्वेस्परात उबाता सर्वेस्परक आमच्या देवाक दिन वसुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारानी सासनाचा देवा सर्व खाली आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यासो सांजो हांव पौल दुसरो तुझ्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमो तुझ्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकोवण आमचें गिन्यान वुस्वाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र बापा तूं भोव वरतो आनी सगळ्यो तुज्यो करण्यो जाणवायच्यो आनी प्रतिमोगाच्यो म्हण आमी तुका वाकणटा मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरसलोय आनी तुज्या आपल्या रसनाची सेवा करून ताणें सर रसनांचे राजवडकी सोलोवच्याक सगळे सृश्टेचेर ताका अधिकार दिलोय तुज्या आजना म्हणून ताणें तुजी इश्टगा तोगडायली तरी तुवें ताका मोरणाच्या जाळांक सांडूंक नाय पूण तुका नव्यान सोदून तुजे शिपोवच्याक तुज्या काकुळतेन सगळ्यांक तुवें आदार दिलोय परतून परतून तुवें मनशा कडेन करार केलें आनी तुज्या प्रवादा वरवीं तुज्या सोडवणेची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें शिकी पवित्र बापा संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलो की नेमलेलो काळ भरतच तुज्या एकल्या अस्पताक आमचो सोडवणदार जावच्याक धाडलोय पवित्रत्न्या वरवीं ताणें कूड घेतली आनी अहंकार मरी येता तो जल्मलो पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन तो जियेलो दुबळ्यांक सोडवणेची कैद्यांक सुटकेची दुखेस्तांक संतसाची बरी कबार ताणें परगटली तुझी मांडावळ परती करूंक ताणें आपकुशेन मरण सोंसलें आनी पुनर्जिवन सावन मरण सुभस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें ह्या फुडें आमचे खातीर न्हय पूण आमचे पासून मरण जिवन जालेलें आपणा खातीर आमी जिवच्याक तुज्या पुतान बापा तुजे तोंड पवित्रत्म्याक पाठयलो वो पवित्रत्म बवडत्यांक ताणें दिल्लें पयलें वर्तें देणें संवसारांत आपलें काम सोंपोवन आमा मनशांक संपूर्णायेन पवित्र करच्याक जिजून ताका धाडलो देखून बापा सासनीक कराराची कुणा करून जिजून दवरला तो वर्त संस्कार आमी आतां समरमच्याक तसो पवित्रत्मो ही आमची देणी पवित्र करूं म्हूण आनी अशी ती आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हूण आमी मागतांव संवसारांत आसलेल्या आपल्या स्वताने सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतास ताणें आपलो मितमेर नासतलो मोग दाखयलो ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो आपल्या आशिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी ताणें धाका वयनान भरलेली खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो आपल्या अशी सांगती दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासनी कराराची हे रगात
पातकांचे बॉक्साने मेळचाक तुमचे पासोद आणि सोमेज तो मनशा पासून ते वार उपतले हे म्हज्या उगडा सा करात. पवडत सुगट परगटूया मोगाळ बापांच्या सोडवणे सोवगडास मी समरमता जिजू मेलो मेल्या मदे देवलो जीवन सलो आणि तुझ्या उज्व्याताक सडला म्हणा मी परगडता. तो वैभवान परतून येतलो म्हण ताची वाट पळेवन तुका मानता आणि अख्ख्या संसाराक सोडवन दिता ते बलिदान ताची कूड आणि रगत आम्ही तुका समर्पिता. बापा तुवें तुझ्या पवी सभेक दिल्ले बलियेचेर तुजी नदर घाल आणि एका सुंड्यान आणि कालसीन वांटो घेतलेल्या आम्हा सुमेस्तां पवित्रत्म्यावरवी एक एसकुडीन मैपासांनी एकठांय आणि तुझ्या महिमेच्या मनाक जेजू सवे एक जीवी बली आम्ही सांग निर्मी. बापा जाणते तर मी ही बसवणी करता त्या समेस्तांची काकोट कर भोव करून तुझ्या साखऱ्या आणसी तुमच्या मगे होत बापाचे एक फावल आमच्या गोळी बापाचे पयस सभेच्या समेस्त गवळ्या आणि सगळ्या मणियारांची प्रसंत ही भेटवणी करतल्यांची हांगा आदर असल्या आणि सगळे तुझे पद्धती काकोटकार सस्वरे खऱ्या मनान तुका सोदतल्या समेस्तांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल. शिकी क्रिस्तचे शांतीन मरोन गेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर आणि जनसो बावर्त तू एकलोच वळखत आई त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुझ्या सुखान घे. दयाळ बापांक क्वार मोरये देवाचे मय सांगता सांजूचे तिचो पोती आणि तुझ्या धर्मदूतां आणि सर्व भक्तां सांगता आम्हा सुमेस्तांक तुझ्या भुरग्यांक सर्गींचे सुख जोडूंक फावो कर. तुझ्या राजान पातकाच्या आणि मरणाच्या कुजडेपणांतले सुठयलेल्या सगळे तुझे रसने बरोबर आम्ही तुका वाकणूंक फावो. त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. स्वामियानंद सामकां शिकयलेलें प्रार्थन आमी संगता भक्तीपणान म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाम पवित्र तुजे राज सामकाय तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संसार आसा आमचो दीस पडटो ग्रास आनी आमी आमचे सुखलेल्यांक बक्षिता आमची पदकां गोस आणि आमकां तालें पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटातावन पिडेश्रेतावन कश्टान वारातावन आमा सुमेस्तांक सदांस तूं राखून वर ह्या जिवितान संतोश समाधान ददोस काय सदांस आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदराची सुक्रिस्त जियेने बरवो शनत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आखांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तुमची पातकांत पळय नाका पण सुमेस्तांच्या बवडताचेर तुजी दिस्त घाल आणि तुज्या कशा प्रमाणे आमकां शांती समाधान दी आणि तुज्या मोगान सांबाळ तुजे तांणी राजोड चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवन क्रिस्तचे शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवयासो मोगा सुगुर्त सावन एकामेकाक शांती दिव्या.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळकर देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळकर देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती तेच्या जेवणाक आमकां पणे लाभलां आमी सुभागी ख्रिस्तची कूड निरगत कांसस्नच्या जिविताक संभाळू आमी. सर्व पदवेदार देवा तुवें आमकां दिल्ला पवित्र जेवण आमी दोशी जाल्या सांजांव पावलो दुसऱ्याची देख आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नाफी. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ख्रिस्त जे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचेर व्हड उपकार. Oh,
सुरगिंचा बापा बगे जो हम पाल दुसरांक तुवें आमां सर्वांक एकोरतें देणे जावन दिलोई तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या मेठांनी सुमकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें ह्या पासून आमी तुका अर्घां दिता ताणें पवित्र उकारिस्त सोमो केल्ल्या परी आमी करूं आनी तूं जियेल्ल्या परी आमी जियूं तुजी कृपा आमकां दी ताणें मोरये सोमो केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी बापा तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुरसार्थान दिल्लें बक्षणें ताणें आपल्या जिवितान पाळिल्लें परी आमी पाळूं एकामेकाक बक्षून जियूं आमकां कृपा लाबोई आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एक कोटाची मंदिरां जावन रुपीत करूं आमकां बरें मोन दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन ह्या घडये पात्रोन सांजोवां पावल दुसऱ्या मुखांत्र जेजून आमच्या जिवितान जायतें बरेंपण केलां जायती पिडाशीड आमची गूण केल्या कुटुंबान वैयक्तीक रितीन संतोश समाधान दिला दिसपडतो ग्रास जायतें आमी मागिल्लें आमकां फावो केलां सर्व उपकारांचो उगडास काडून दुनिया देवाक सोम्या जेजू पात्रोन संत मुखांत्र अर्गामी पाठोव्या कोवीड एंटीबॉडी तोंसल मल्ले भुरगें 9 दीस MICUंत आसले चिरको भुरगो बऱ्या रितीन आतां भलायकी ताका फावो जाल्या आनी फाटी आवय बापायक भलायके बरीत भुरगो जावन तो मेळ्ळा तीन देवाक अर्घां दितात एका विद्यार्थीक UK वेचाक विजा एप्लाय केल्ली हांगासर भेट ताणें दिल्ली नोव्यान करच्याक हांवें सांगिल्लें आनी जायतें नोव्यान तिणें केलें आनी काल मॅसेज आयल्या की UKची विजा तिका फावो जाल्या देवाक ती अर्घां दिता एक चली थाप आनी वोंक तिका आसली संपूर्ण रितीन देवान तिका गूण केल्ल्याक अर्घां दिता एका चलयेक तिचें खाम गेल्लें हांगासर मागयल्लें आनी तक्षण बरें खाम परत तिका फावो जाल्ल्याक ती देवाक अर्घां दिता एका स्त्रियेक पेंगडाची दूख आसली सारकी न्हीद पडनातली चलोवंक बसोवंक तांकां नातलें हांगासर मागयल्लें संपूर्ण रितीन जिसून तिका सुडकां दिल्या बरी भलायकी दिल्या देवाक ती अर्घां दिता आदल्या हप्त्यान 3 वर्सांच्या भुरग्यां खातीर आमी हांगासर मागयल्लें स्वासकोशन इन्फेक्शन आसलें वेंटिलेटर तें आसलें जायत्यांनी मागिल्लें आनी परत ताका डिस्चार्ज जाला बरी भलायकी देवान ताका फावो केला संपूर्ण रितीन बरें जावंक मागण्याचे आधार तांणी माग विसारला ह्या भुरग्याक देवान जेजून आपूण गूण केल्ल्याक अजाप केल्ल्याक आमी ताका अर्घां दितां एका दादल्याक परगांवांत आसलो ताच्या ताळ्यान एक फळ आसा म्हण सांगिल्लें डॉक्टरांनी ऑपरेशन करीजय म्हणलें हांगासर आदल्या मंगळारा आदल्या शुक्रारा आमी मागयल्लें आनी त्यात दीस स्कॅनिंग केल्लें आनी डॉक्टरान म्हळें कितेंच ना खंयचेंय फळ ना ऑपरेशनाची गरज ना आनी तो संपूर्ण गूण जाला ह्या खातीर तो हांगासर आयला देवाक अर्घां स्तुती होगळाप दिता प्रार्थुया बहु काकुळदारा बापा बगी हो जो अंपा दुसऱ्याच्या देण्या पासोत आनी ताच्या विनातीन आमकां लाभलेल्या सरुपकारांनी बरेपणा पासोत आमी तुका अर्घां दितां तुजी देवी काकूळ तूं आमी वर्णितां तुज्या मरिफा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तसो मोग आनी तुजी गूण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिन वाचतां ताचे परी बगीवनपणान वाडोवन क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवच्याक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन संजो अंपाल दुसऱ्या श्रेश्ठ आमच्या गोवळ्या विनंती कर ए बगीवन अंपाल दुसऱ्या सभेच्या श्रेश्ठ गोवळ्या देवान तुका विंचलो आनी क्रिस्तच्या मोगान मरण
लोकाच्या खळसोंची दारा तक उघडू पवित्रत्मेचे सत्यन भरलो मोग सेवा आणि राजे संधान तुझ्या जीवितान परसळली देवाचेर तुझो विश्वास तुवें केर पर्यंत सांबळ्ळोय अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय आमच्या मोगान बरोवन बरो गुवळी कसो आमची भेट करूंक तूं मंगळूराक आयलोय आज आमी तुजी भक्तिका आमची गलती मागणी घेवन तुजे मुखार येता क्रिस्त सारकी जिणी जियो आमकां कुमो कर तुजी बगीवन जिणी आमच्या जिवितांत प्रेरण जावं आमी सदांच कुरसायल्या जेजू थंय आमची दिस्त उबार आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय प्रतीक जावन आज आमी मागच्या गरजेन हंगसर आमी आयल्यांव घेवन जायती मागणी त्या सांवां इरादे जायते कश्ट आमकां आसात पिडा आमकां दोसता कुटुंबां ना समाधान आसा जायते रटावळी जायते कश्ट खुरीस आमकां आसात ह्या घडये भोव पवित्र घडये सरू आमची मागणी आमच्या पात्रोन संता मुखांत्र जेजू थंय आमी उबारुया आमचो पात्रोन जेजूनच आमकां दिल्लें एक वर्तन देणे बचपे शहराक संजुवां पाव दुसऱ्या मुखांत्र जे कितें आमी भरवशान मागतांव जेजू आमकां दिता कित्याक जुवां पाव दुसऱ्यान जेजूचो मोग केल्लो आनी जेजून सईतीन देणी जुवां पाव दुसऱ्याक फोबो केल्यान ताचे मुखांत्र जेजू थंय वेचाक आमची मागणी पावीत करच्याक आतां आमी सर्व मागया दुवेक बरी भलायकी आनी घर खाण घेवन पयशांक आदार दिवच्याक मागता एकल्याची क्रिएटिन नॉर्मल जावं पेंगडाची दुगूण जावं आनी तशेंच बी पी नॉर्मल जावच्याक मागता एका चरक्या गुमटी कडे उदेल्लें फळ गूण करच्याक शॉप आसले भाड्याक वेचाक एकल्याची लॉरी वेगीन विकून वेचा एका चली एक शिकल्ले मतीन उरच्याक सौदी तशेंच इज्रायल वेचाक विजा वेगीन्स मेळच्याक फ्रेंडाक दिल्ले 800,000 वेगीन्स ताणें पाटीं दिवच्या एकल्याक नर्सींग सर्टिफिकेट वेगीन्स आतां मेळच्या बरी भलायकी मेळच्या OET ऑनलायन एग्जामान बरें मार्क्स मेळच्या एकल्या कामाचेर आशिर्वाद घालच्या आनी रीण फारीक करूंक आदार मेळच्या कुटुंबान शांत समाधान तांच्या सर्व त्या सवां खातीर मागच्या चरक्यान खलतो जावंक शिकोंक आनी बरी भलायकी ताका फावो जावच्या एकल्या कामांत जैतलो आमच्या बरी भलायकी आनी समाधान मेळच्या दिल्लें रीण पाटीन दिवंक आनी बँकांतलें भागार बेगीन सोडोवंक आदार लावच्या जोड्याक भुरग्याचें देणें फावो जावच्या एकल्याक दिसपडतो ग्रास मेळच्याक फावो सारकें खाम मेळच्याक एकल्याचो पांयद गूण जावं आनी कुटुंबाक भुरग्यांक बरी भलायकी तशें शिकोंक गिन्यान मोत एकल्याक सोरो सोडूंक आनी बरी भलायकी फावो जावच्या बंदू केल्ली वाट बेगीन सोंपती करच्या सेकेंड स्टँडर्ड शिकच्या भुरग्यांक शिकोंक बरी गिन्यान मोत आनी हट सोडूंक देवभिरांतीन वाडच्याक एका चली एक बरी भलायकी धैर्य आनी त्राण मेळच्या बरी भलायकी पांयांची दूख रावच्याक पुताक बरी सैरीक मेळच्या दोगा जाणांक तांचे मानसीक वत्तड धावन मुक्त जावन संपूर्ण भलायकी समाधान मेळच्या एका दादल्याक बरी भलायकी लाभच्या एका दादल्याक हर्नियाची पिडा गूण जावच्या एकल्या बरी भलायकी आनी कामां जैत मेळच्या एकल्याक बरी भलायकी समाधान आनी भुरग्यांक आशिर्वाद मेळच्या एकल्या नाकांतल्यान येवचें रगत रावच्या एका व्यक्तीक कुमो केल्ले 3,500,000 रीण बेगीन्स ताणें पाटीन दिवच्या तेगांक बरी भलायकी पिडेतावन गूण करच्या मिसावां खातीर दारुगतें जावच्या परिक्षेन पास जावच्या दोगां भुरग्यांक बरी भलायकी मेळच्या दुबईंत आसच्या चलयेक बरें काम मेळच्या बरी भलायकी मेळच्या अमाल पियोणेतावन पयस रावच्या फुडारांत बरे निर्धार घेवच्या एक्सिडेंट जाल्ल्या बेगीन्स भलायकी मेळच्या एकल्या बेगीन्स खाम मेळच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आनी एकवटीत कुटुंब जावन सांबाळच्या एकल्या आपल्या एंग्जायटी जावन आनी ओवर थिंकींग जावन सुटका लाभच्या परिक्षेन बरे मार्क्स आनी शिकोवन बरी गिन्यान एक स्त्री निसरून पडून हात फ्रॅक्चर जाला ऑपरेशन जाला संपूर्ण जेजो तिका आपडून गूण करच्या कोर्ट केस इत्यार जावच्या जागो विकून वेचा
आणि तशेंचो लोन फारीक जावचा एका बळंतेराक धाकतेरान जवळी भुरगीं आसात सिजरियन करी जय म्हण सांगला तिका नॉर्मल डिलिव्हरी जावच्या पुरगवान वावर करच्या स्त्रियेक पांयांक बळ आणि तशेंच बरी भलायकी दिवच्याक उबे रावया तूं आमकां पाव एवकरिस्त सोमकां करो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी शिकी एक दीस मोरये माये आनी सर्व संतां भक्तां संगी सर्गींच्या राजान तुजे बराबर बापाक आनी पुतांक आनी पवित्रात्म्यांक वाकणूंक आमकां फोव जावं आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगत आश्रामी तुम सदैव आनी सदैव फळ जग सिचन जेजू आनी पुत्राक आनी पवित्रात्म्या पिडेसांचेर आशिर्वाद आमची सर पिडा शिडा जेजूक समर्पण दिव्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त भोमिनी सुगडास काड्या आस्पत्रिनी वेंटिलेटरांनी आय सी यून ऑपरेशन थिएटरांनी आश्रांनी घरांनी जायतीं पिडेस्तां वळवळून आसात कुडीच्या मतीच्या समेस्तांक जेजू पात्रोन संत मुखांत्र आपडून दी बबर्थान मागलेलें देव आमकां दिता यस बरवशान पिडेस्तांच्या भलायके खातीर मागया सोम्याचे नावी आमचो आधार सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो प्रार्थया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतां जेजू क्रिस्तां मरे फासर तरांच्या पिडेस्तां कश्टां दुखांत आनी अडचणेन संपडलेल्यांक तुवें मोवळाय दाखयली आनी तांकां गुण केली तेच परी तुजो सेवाक भगेवन सांजो हांव पाव दुसऱ्यान आपल्या भगेवन जिणये मुखांत्र तुज्या पुतां जेजू क्रिस्त सुमोग तुज्या पुर्जेन बगूंक आनी बवर्तान जियो प्रेरण दिले ताचे विणोवन आमचो बवर्त वाडय आनी आमची पिडां गुण कर आमचे कुडीक आनी यत्म्याक भलायी केली कश्टांतले विघ्नांतले निनवरांतले आमकां आनी वा आमचे सर विणोवन आमी तुज्या मुखार दवरता तुजी कशी वयतर ते आमकां फब कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसू भगवान सुवांपा दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आम्ही तका मान करता ताची महिमा आणि संतोष देवा थांबून येता तुस देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दी भगवान सुवांपा दुसऱ्याच्या मागण्यांक सर वायटांतली आमी सुटो ताजी देख घेवन आनी खरेपणी जेजू सोपटलाव करून सेवे साखरेचे मनशां जावं तुमकां गठाई मेळ्ळो अल्तरी सोमान तका फब जालो म्हूण सगळी पवी सभा संतोश भरीत आसा ताजे देखीन शांतीपणाची जिणी जियोंक आमकां प्रेरण मेळ्ळो आनी एक दीस त्या सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासनीक संतोश बघूंक आमी पावू आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदा रावो आतां जेवणाक दान दिल्ल्यांक तशेंच मुर्दोम दिल्ल्यांक आयचे मुखेल प्रधान याजक बाप रोशन डिकुन्न मनाच्यो मुर्दोमाच्यो वाती दितले आयचे जेवण आनी तशेंच अल्तारीक फुलां दिल्यांत नील आनी शरण पिंठो साम पेद्रू वाडो मुर्दोम दिल्यांत नील आनी शरण पिंठो साम पेद्रू वाडो गरचालमा खातीर मेरी मागदलेन फ्रांसीस पयलो वाडो समंथा रेन्सन डिसोस आनी त्यादर वाडो हेलेन लोबो फ्रांसीस पयलो वाडो एलिशरो झारियो फ्रांसीस पयलो वाडो मरिया डिसोजा मुंबई वॉल्टर डिसोजा अर्गांझान फातिमा पयलो वाडो कृपा साधना मायनर सेमिनरी बचपे आनी आयरीन कुवेल्लो पिरमोदे जेवणाक फुलांक तशेंच मुद्दोम दिवन आदार दिल्ल्या सोमेस्तांक
देव बरें करूं म्हणता आनी तशेंच पात्रोन सांजवा पाद दुसऱ्याची आशिर्वादा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. म्हाका चनायचे सगळी पवित्र रीत सोलून वेल्ली जावन आसात. मनादीक बाप रोशन डिकुंडा YCS YSM मंगळूर डिएसीस अजय दिरोक्तोर ते जावन आसात. आमकां हर एकल्याक परिचीत फाटल्या एक वर्सा हांगासर बचपन सहायक विघार जावन तांणी वावर दिला. आमकां हर एकल्याक मोगाचे भोवतालेंतवन याजक खुशाली मानवभावाचे गूंड चिंतपाचे हेच्या सर्मावर आमी आयकले. पवित पुस्तकाची जणवाई भोव अर्था बरी रितीन ताणें विवारिल्या बरो संदेश दिला. आमच्या खातीर ताणें मागला बाप रोशन सर्व पुरुषताच्या भक्तिकांच्या तर्फेन काळजान धावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच पात्रोन सांजू आमकां दुसऱ्याची आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या मिसावाचेर आमी मागता. मगेचे न्हू पुणशेताचे तारीखेचे फेस्त ऑक्टोबराच्या 22 तारीखेर शनिवारा दीस सकाळी हांगासर आमी सलयतल्या. आमेन.